गोंयचे सगळे सैनीक आमचे सगळे अधिकारी सरकारी अधिकारी BDC कमांडिंग ऑफिसर आमचे डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर डेप्टी कलेक्टर आमचे सगळे बाकीचे सगळे हांगा आले आनी आमचे सगळ्यांनी म्हाजी ल्हान आनी भुरग्यांक आयज आमी सादर करता ही क्रांती दिन. जी क्रांती सुरू जाली तेन्ना राम मनोहर लोहिया आमी गोंयांत येयले 1946 गोंयांत येयले आनी ही चळवळ सुरू करपाक आमकां जागे करपाक तो हांगसर आयलो आनी आमच्या ताका साथ दिली आमच्या गोंयच्या स्वतंत्र सैनिकांनी आनी हांगा येवन तो मागीर राम मनोहर लोहिया मडगांव थंय गेलो आनी ते वेळार बाकीचे दुसरे स्वतंत्र सैनीक आशिल्ले आनी त्या वेळार आमकां एक जागृताय आयली की आमी एक देशाचे जे आसा परकी देश त्या जशे पोर्तुगीज आसा ते गुलाम लीग आमकां आसा म्हणून आनी आमी त्या वेळार आमी स्वतंत्र सैनिकांनी निश्चय केलो की आमी आमचें गोंय स्वतंत्र करपाक आनी त्या विचाराचेर आमी आयज फुडें गेले तेन्ना आमची गोंय तेका लागून स्वतंत्र जालें. आमी तांकां राम मनोहर लोहियाक आनी बाकीचे स्वतंत्र सैनीक आमी तांकां विसरूंक शकना कारण तांकां लागून आमचें गोंय जे स्वतंत्र जालें की आमी पोर्तुगीज राजवटी आशिल्ले 450 वर्सां आमी गुलामगिरी आशिल्ली तेंच्या आनी तितूंतल्यान मुक्त जाले नंतर आयज आमचो देश फुगयता आयज आमच्या देशाची प्रगती जाता आनी आयज सगळे वयते आमच्या देशांत गोंयाक वयते सगळे जी आमी लोक हे कांयच शिक्षण नाशिल्लें स्कूल नाशिल्ली एक स्कूल फक्त आसतालें पोर्तुगीज पण आयज आमचे सगळे प्रायवेट शाळा जावं मागीर हायर सेकंडरी बाकीचे कॉलेजी सगळे शिक्षण आमी तांकां आमच्या लोकांक मेळ्ळें पूण आमी हे स्वतंत्र सैनिकाच्या हेचे त्यागाच्यान आमकां हें मेळ्ळें आसा आनी तेकाच लागून आमची आयज आमची भुरगीं शिकपाक पावलीं आनी आमकां दिसता आयज आमी आजुनूय आमी फुडें वचपाक जाय आजून देश फुडें वचपाक जाय एकच आमी करपाक जाय आमचे भितर कितले भाशा आसत कितले जाती आसत कितले धर्म आसत पण एक म्हणून आमी सगळ्यांनी एकत्र रावूंक जाय आनी आमचे देशाचे प्रायम मिनिस्टर जे काम करतात ताका आमी फाटीं उरपाक जाय जे आयज सगळे कडेन आमच्या देशान जी आमी जी प्रगती जाता तीच प्रगती आमची गोंयाकूय बी जाता आनी गोंयाकूय सुद्दां आमकां आमचे प्रायम मिनिस्टर जे आसात ते आमकां खुबशी गोंयांक मदत करतात तशें जे आसा शिक्षणा खातीर बाकीचे विकासा खातीर